देड वर्सां पयलीं फायर ब्रिगेडाचें हें काडलेलें, म्हणजे कामांक घेता म्हणून एडवर्टायज घातली, भुरग्यांक आपयले, सगळ्यांनी इंटरव्यू दिली, सगळ्यांनी इंटरव्यू दिली, तेतून ड्रायव्हराचोय पोस्ट आसतलो. सगळ्या पोस्टांनी गव्हर्मेंटान त्या जाग्यार जाग्यांनी प्रत्येकांक घेतले थंयसर, पूण ड्रायव्हराचो पोस्ट आज पर्यंत तेंच्यांनी डिक्लेअर करूंक ना, ना तो स्क्रॅप केलो म्हणूनय ते कोणाक सांगूंक ना, तो भितरल्या भितर तसो दवरलो. आतां आमकां कितले तरी भुरग्यांनी अशें सांगलें की आमची इंटरव्यू घेतल्या, आजून आमकां खंयच घेयना म्हणून. म्हाका एक सांगिल्लें दिसता, अशें लोपाछपी करून त्या भुरग्यांचो टायम वेस्ट करता, कित्याक ते लोक बाबडे दुसरे कडेन खंय जॉबाक वचोंक शकना, गेले जाल्यार परत थंयसून येवन आमकां हांगा सरकाराच्या हितून वचपाक जाय, ताका लागून बरे भशेन जॉबूय तांकां खंय करूंक मेळना. एक तेंच्यांनी सरकाराचेर विश्वास दवरला आनी त्या विश्वासाक लागून ते भुरगे बाबडे तळमळटा. सरकारान जर तांकां घेवपाचें ना जाल्यार सरळ डिक्लेअर करपाचें की आमी ऑलरेडी ते जॉब आहा ते ड्रायव्हराचे आमी स्क्रॅप केला म्हणून. कित्याक आश्वासन दिवन दवरल्या? तुम्ही आता 2 लाख लोकांक जॉबाक घेता म्हणटाले, त्या हेतून तरी ताका घुसया आनी काडा तरी. आनी ऑलरेडी खरें म्हणून जाल्यार फायर ब्रिगेडान ड्रायव्हराची गरज आसा आनी म्हणूनच तुम्ही ते पोस्ट काडलेले, अशें न्हू की तुम्ही बेश्टेच काडलेले म्हणून. कारण सरकाराक पयशे मेळोंक ना, ते ड्रायव्हराक जे भुरगे येयले तेंची एपत ना तुमकां पयशे दिवपाचे म्हणून तुम्ही ते दवरल्या. तुमकां कोण तरी तुमचो एजंट मेळोंक ना की त्या भुरग्यांक एप्रोच करून पयशे काडपाक लागून, अशें कितें आसा जाल्यार ते तरी कळया. त्या भुरग्यांक कोणाकसून पयशे घेवन तरी तुमकां तुमच्या तकलेर घालतले ते घेया म्हणून, आनी ते तरी कळया. त्या भुरग्यांक तुमी सांगता जॉबाक घेतले म्हणून तेंचे सगळे तुमी फॉर्मेलिटी तुमी पूर्ण करता आनी ते काडटा आनी तशें दवरता. आज 1.5 वर्सां जाले पळय ते खंय तरी प्रायवेट जॉबाक वयतले जाल्यार सुद्दां मदीं तेंकां सोडचें पडटलें. दुसरी गजाल, खंय तरी कोणाक कंपनीन कामांक लागतले म्हणटले जाल्यार ते सोडचे पडटा. पूण सद्या ते कोणाचे तरी कोणाची आदी मदीं कोणाची अशी गाडी चलयता आनी आपले पोट चलयतात. पूण सरकारान ते स्क्रॅप केले म्हणून तरी सांगपाचे हो उद्देश आहा. अशी दिशाभूल करून युथांक फसवणूक करपाचे काम करता हे सरकार. हे युथांक फसवणूक करता अशे त्या भुरग्यांक दिसता. आनी ते भुरगे खरेंच तुमकां सांगता इतले नर्वस जाल्ले आसा की जॉबूय ना कांय ना आनी सरकारूय कितें आहा ते सारकें सांगिलां. आनी पयर येद्दो व्हडलो तेणे हे केलो आनी 2 लाखाचे लोकांक जॉब मेळटले म्हणून सांगले, थंय तेजे कांय ना हे ना. कितले भुरगे? भुरगे 80 भुरगे आहा. 80 भुरग्या म्हणजे ड्रायव्हराचे एका ड्रायव्हर फॉर ड्रायव्हराक लागून घेतलेले. बाकीचे खंय प्रत्येक हेतून फायब्रिकेट सगळे जॉब हे केले तेंचे फिलअप केले फक्त ड्रायव्हराचो खर्च आनी ते तेंच्यांनी घेवचे अथवा स्क्रॅप केले जाल्यार स्क्रॅप केले म्हणटा सांगपाचे. 80 ड्रायव्हर वेकन्सी आहा आसा.